मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा. शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज 20 आनी 6 म्हळ्यार 26th डेचे आराधन जावन आसा. ह्या दनपराच्या वेळार देवाक आमी आराधन करता आसतना, ताका आमी स्तुती करता आसतना हर एका दनपरा त्या सुम्याची दैवीक काकूत आमी अनुभव करता आसा. पळया आयच्या दिसाचे फादर हेनरी फर्नांडीस जॉन चॅप्टर 4 वर्स 43 to 54 जेजू सरदाराच्या पुताक गुण करता व अपूर्वय सरदाराचो भावार्थ जावन आसलो. आज पळय ह्या विशयान तुमी ऐकत राहात. मात्र न्ही आमचो भावार्थ ह्या शिकवणेर घट करया. येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आज एक जावन आमी रावया. पळय देवाचें उतर म्हणटा की आज मोठ्या रितीन हे दनपराच्या वेळार नियाळ्या लूक चॅप्टर 19 वर्स 10. लूक चॅप्टर 19 वर्स 10. निजायकी मनशा पोतू सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. इकडे वाचया आमी. पळय देवाचें उतर म्हणटा की लूक चॅप्टर 19 वर्स 10. निजायकी मनशापूत, निजायकी मनशा पोतू, निजायकी मनशा पोत सांडून गेल्ले सोदूंक, सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. दोन सांगता पण निजायकी मनशा पोतू सांडून कितें गेला तें आमकां पाटी दिवंक आनी बाचावी करूंक म्हूण आयला. कितें सांडला? आमचे पयशे घे, आमचे भांगार घे, ह्या गोरवा वस्त्रां घे. आज सांडल्या आमी जायत्या पोटी हर एका पोटी आमी मागण्यांत आसूनी थोड्या फावटी विसर पडल्या बरी आमी करता. थोड्या फावटी आमकां समजनातल्या बरी आमी करता. थोड्या फावटी देवसर सगळें काण उरता आमच्या मोतीन ताव आनी एक घडी भर ताचेच काळोखाचें दांपाण आमच्या मोतीर तो घालता. आमी त्या वेळार विसर पडटा, आमकां कळना, निसरता. जाल्यारय जेजू आमच्या लागीं आसा. हांगा म्हणटा परतून वाचतना आमकां कळटा पळय, निजायकी मनशा पोत सांडून गेल्ले सोदूंक आयला. आमी घडयेन घडी बावट्टान ताचेतान पयस वेता, अस्कज जाता. आमच्या जिवितांत कश्ट येयल्ल्या वेळार एकच पटी कितें मोती धांपण पडल्या बरी जाता. म्हणजे मग चिरून फाटल्या रितीरेंत बोवापुरबान भक्तीपणाची एक भयण हर एक असा मिसावेची मागण्यांत रावची, हर एक अशी सुम्यात एक जावन रावल्ली एक भयण म्हज्या लागीं म्हणा लागली, ब्रदर एकच फरा आमच्या घरांत कश्टा वयर कश्ट, हे 6 म्हयने अशें कश्ट आयला की कितें करचें म्हूण कळीत ना. हांवें सगळें सोड सोडलां. आतां मिसा वचूंक जायना म्हज्यान, मागणी करूंक जायना म्हज्यान. कित्याक म्हज्या जिवितांत इतले मागणे करता आसतना, इतल्या मागण्यांत आसता आसतना इतले तेर्स करतले आपूण. दिसाक एक 5 या 6 तेर्स करता. कित्याक म्हणून हांव जायत्या वर्सां कॅरिझमॅटीक आनी तुमच्या मागण्या आयकता फाटल्या
4-5 महिने तुमचे मागणे आयकूंक नाका म्हाका कितेंच करूं नाका इवन मिसा वचूंक मन ना सांजेचे आमरी कश्टांनी मन नातल्या बरें आमरी करचे एकच फावटी म्हज्या गांवाचें काम गेलें म्हजे दोसीक आसा म्हज्या पुताक काम ना पयशाचे समस्ये म्हज्या पॅन्टान दूख आसा एकच फावटी सुमार 5-6-7 प्रॉब्लम्स ती म्हणा लागली ब्रदर आमी आराधन करचो देव आमच्या समस्या पावना जाल्यार कित्याक आमी मागणें करीची पळय सवाल हांवें इतलेंच म्हणलें तुका कितें करूंक मन आसा तुवें कितेंय केल्यार हे 6 म्हयने मागणें सोडल्यार 7व्या म्हयन्यान तुज्या सुम्या लागीं तुवें रावूंक जाय आज जावं फ्रो आज तूं जायते देदस्पर जावन आसाय तूं चिंते तुजी चिन्ना नमती तुका बचाव करूं जाता गे इवन कोणें सांगला काल्पनीक काणयो त्या काणये द्वारे तुका सल्वासांव मेळटा गे ना ना त्या खातीर एकच आज तुज्या बाचावी जेजू थंय मात्र तूं कितले पुरपूर या कितेंय म्हूण आज त्या मदीं कितेंय चिंतून रावो जाल्यार तुवें मागणें करूंकूच जाय तुवें तुज्या सुम्या थंय एक जावन रावूंकूच जाय ह्या कश्टान तूं मागणें करताय ते जावन असो तुजो बावाट श्रद्धक मेशक हर एक म्हाका बापूरबायची घडिता त्या तरणाट्याची लागची गी श्रद्धक मेश अभेदनगो त्या गायज आनी उजार पडटा म्हणशीर देवाक स्तुती करी लागली ताणें अन्याय करूं ना वायट करूं ना दिसा 3 फावटी आराधन करताली देव भिरांतीन जियेली रायच्या मुखार पयले तुमी पळयला कळटा थंय स्टार्टींग तांचे पॉयंट रायच्या सदरे मुखार उबे रावता आसतना कितले दीस तांकां मांस मस्ती खावन पुश्टी जावंक आसले ताणें सगळें सोडलें वेजिटेबल तरकारी केली मात्र न्हय उदक पियालीत वायन सोरो कांयच पिवना तेणी तसल्या देवभिरांतीच्या तरणाट्यांक असले परीक्षा तांच्या जिवितांत आयली की त्या परीक्षांत थावन देव तांच्या मदीं उबे रावलो लास्ट पर्यंत सांगीत आसले देवा तुज्या खातीर आमी इतल्या बऱ्या रितीन जियेल्या 3 फावटी आमी तुका खळांतल्या बरी आराधन करता सुखानांतल्या बरी आराधन करता ह्या उच्चांक पडोवंक आमकां कित्याक दिते हांकां सगळ्यांक भस्म कर म्हूण येता आसले ना ताणें कांयच म्हणना ताणें म्हणलें राया आयक तूं बऱ्या रितीन आमचो देव व्हरतो आमचो देव उच्चांतल्या राखता जाल्यार राखून दी नाच जाल्यार आमच्या देवाच्या मोगान आमचें काळीज लासला हे उज्याच्या न्ही वांसाच्या म्हणल्या विशयान न्ही इवन जेजस म्हणल्या विशयान न्ही आमचे काळीजत ताच्या मोगान लासला आमी ताच्यात सांगाता जियेते आसा त्या खातीर आमकां उजो कांय फरक पडना मोरचें म्हणल्यार भिरांत आमकां ना कश्ट म्हणल्यार आमकां व्हडलें टेंशन म्हणलें न्ही कित्याक आमकां संवय जावन गेला कित्याक आमच्या देवा सांगता आमी संतोश पावून आसाव आमच्या देवा सांगता आमी खुशालेन आसाव हांगा आसल्यार थंय गेल्यार आमी आमच्या देवा सांगत आस ताणें सिंगल वर्ड्स देवाक कांयच म्हणूंक ना आमी आमच्या देवा थंय संतोशान आसतले आमी आमच्या देवा थंय खुशालकायेन आसतले आमचो देव व्हरतो पळा म्हज्या मोगाचेर आज आमी जणकले कश्ट इम्पॉर्टंट न्ही ही पळय भारी खुशी जाली आयकत आसतना मागीर एक सुमार थोड्या दिसांनी म्हाका तेणें कॉल केलें ब्रदर हांव आतां परतून सदां सकाळीं मिसाव येता परतून पयले 5 दीस करतले आतां जायत तेवढो हांव मागणें करता आनकी चड म्हजें मागणें वाडलां कश्ट म्हाका कांयच न्ही ब्रदर मोतीक समाधान मेळ्ळां म्हज्या घोवाक काम मेळूंक ना होण ना म्हजो पूत घरांत होण ना म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर आज तुमी जणकले ह्या आराधना म्हाका सोम्या तुजे थंय म्हजो पावार्थ कितेंच दंडळना जावं तुजे थंय एक जावं रावूं तुज्या मोगान एक जावं रावूं म्हाका सकत बळ करपा पळय सगळें तेमी घालया थंय युकरिस्तान जेजूक आमी आराधन करया ताची वर्ती सकत आमी अनुभव जेजूक आमी स्वागत करया बरो गवळी जावन आसा आमचो जेजू आज ह्या मुंड्याचेर पर आमचे मदें येवन आसा ताका वाकणया ताका दिनवासया आमी ताका आराधन करया ताका आमी आराधन करया आमच्या सगळ्या काळजान आमच्या सगळ्या सक्तेन आमच्या कुडीच्या विश्वांनी
ते जेजूक आराधन करूया आणि सण एकले सांगात आम्हाला म्हणया वळा. आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका आराधन तुका आराधन सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन होगलाब जावं तुका सोमिया जेजू होगलाब जावं तुका होगलाब जावं तुका होगलाब जावं तुका सोमिया तुका जावं होगलाब तुका जावं स्तुती तुका जावं महिमा तूंच तो महिमेवन देव तू काकुदा देव तू आमचो रचना तू आमचो पोसना तू आमचो जीव दाता तुका आराधन तुका होगलाब तुका स्तुती जेजू तूच आमचो आधार जावन आसाय तुका काळजात आमी आराधन करता जेजू या उंड्याचेर पर आमच्या मदीं हजार जावन आसाय जेजू सोमिया जेजू या पवित्र उंड्याचेर आमच्या मदीं हजार जावन आसाय तुजे मास तू मासाच्या रुपार या सुवात हजार आसाय जेजू सोमिया जेजू तुका आमी आराधन करता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता स्नानीक जुवा म्हणा लोगी ही जावन आसा देवाची शेळी ही जावन आसा देवाची शेळी ही जावन आसा ओनली देवाची शेळी जावन आसा देवाची शेळी जावन जेजू क्रिस्ताक आमच्या सर्वंतराक आमच्या जीवदाताराक आमच्या रचनाराक आमच्या पोसनाराक आमकां जिवीत दिल्ल्या जिविताच्या दाताराक काळजांतल्यान आराधन करया वाकणया दिनवासून म्हणया आमी ह्या वेळा John chapter 15 verse 9 देवाची तर आज आमकां म्हणटा की जसो बापान म्हजो मोग केला जेजू आज म्हणटा जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. John chapter 15 verse 14 म्हणटा की हांवें तुमकां फरमायला न्ही फरमायले तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. verse 15 ह्या फुडें हांव तुमकां साकोर म्हणना हांव तुमकां ह्या फुडें साकोर म्हणना कित्याक तुमी म्हजे इश्ट जावन आसा. John chapter 15 verse 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लेगीत हांव उलयला. आज म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर आज आमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर आज ते सोम्याचो संतोष आमच्या काळजांनी देवून येतलो आयच्या दिसा. त्या जेजूक आमी आराधन करता आसतना कित्याक तो जावन आसा आमचो बरो गवळी तो जावन आसा आमचो आधार तो जावन आसा आमचो आसरो. म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 46 आमकां म्हणटा की तूंच म्हजो आधार तूंच म्हजो सर्वस्व तूंच म्हजो जीवदातर. आज तसल्या देवाक आमी आराधन करया कित्याक ह्या उंड्याचेर पळय तो आमच्या मदीं हजर आसा. साम चॅप्टर 46 verse 1 म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. खंयची कश्ट आमचेर येवं दी खंयची विघ्न अनवरतो येवं दी केदी व्हड पिडा आमच्या जैत व्हरूं दी. आज जर आमी खलत्या काळजान पश्चातापाच्या काळजान जेजू काकूदारा म्हजी काकूद कर हांव चुकलां हांव अस्कत जाला अस्कत कुडीन परत परत सकयल पडला जेजू आज म्हजी काकूद कर पश्चातापाच्या काळजान जेजू लागीं मागया कित्याक तो ह्या उंड्याचेर आमचे मदीं हजर आसा. आज जर आमी पश्चातापाची काळीज आमचे काळीज उक्ते करून एक आमच्या काळजान पातकाची दूख धर त्या जिवंत जेजूक उलो मारता जाल्यार ताची दैवीक सकत आम्हा सर्वांचेर आमचे वळून येतली. आज म्हणटा की साम चॅप्टर 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार कश्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी दोंगर दर्याची गुण्यान परती जाल्यारी दर्याची उदक गरजून फेडांत जाल्यारी आनी ताची उत्सामुळे दोंगर तरतरती जाल्यारी आमी भिवची नांव. वर्स 7 म्हणटा की दळबराचो सर्वेस्पोर आमच्या सवे आसा दळबराचो सर्वेस्पोर आमच्या सवे आसा. जाका बसो देव आमचे कोटे जाका बसो देव आमचे कोटे. त्या देवाक आराधन करता आसतना एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रचून दी जे कितें येता म्हज्या चिन्नांनी उतरांनी करण्यांनी कुडीच्या विश्व्यांनी मतीच्या चिन्नांनी म्हज्या उलोवण्यांक
खंयचे वायट सक्तीने पाता केला जाल्यार जेजू आज म्हजी काकूत कर एक नवे जिवीत म्हाका लाभय जेजू आज तूं मात्र म्हाका बगसूंक साध्य आसा जेजू तुवें मात्र म्हाका नितळ करूंक साध्य आसा जेजू वायट तर मेकळे कन तुज्या मोगालाक एक कन दवरूंक तुका म्हाका साध्य आसा म्हणून आज त्या गवळ्या बऱ्या इश्टा करया म्हणून त्या जेजू आराधन कर म्हणया वेळार गवळ्या बोऱ्या इश्टा करया आराधन तुका नीतीदारा काकळूदारा आराधन तुका गवळ्या बोऱ्या इश्टा करया आराधन तुका नीतीदारा काकुळदारा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका होगलाप जावं तुका जावं तुका होगलाप जावं तुका सोमिया जेजू सोमिया जेजू होगलाप जावं तुका होगलाप जावं तुका होगलाप जावं तुका होगलाप जावं तुका सोमिया जेजू सोमिया जेजू होगलाप जावं तुका होगलाप जावं तुका जावं तुका होगलाप जावं तुका सोमिया जेजू होगलाप जावं तुका होगलाप जावं तुका होगलाप जावं तुका होगलाप जावं तुका सोमिया जेजू होगलाप जावं तुका Psalm chapter 107 verse 20 म्हणटा की आपल्या उता दडून ताणें तांकां बरी केली तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो वर्स 21 सर्वेस्पराची विस्वास मोगा बसोवन मनुश्य खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता बसोवन तांणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक फावो Psalm chapter 107 verse 9 म्हणटा की कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें ददुशी केली भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली Psalm chapter 107 verse 13 म्हणटा की आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली वर्स 14 काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली तांच्यो सांकळ्यो ताणें तुटयलो काळोखांतली अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली तांच्यो सांकळ्यो ताणें तुटयलो काळोखांतली अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली तांच्यो सांकळ्यो ताणें तुटयलो आज आमच्या हर एक सांकळो तुटोवच्या त्या जेजूक आज उलो मारया ताका आमी आराधन करया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 म्हणटा की एक फावटी जेजू एका शहरांत आसतना कोड्यान सगळो कुसलो एक मनीस ताच्या सरशी आयलो ताका पळयताच ताच्या मुखार सर पडून तो म्हणालो सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता सायबा तुका खुशी आसल्यार तुका म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता बट तुका खुशी आसूंक जाय आज आमी विंगड गरजो स्वातर घेवन आयल्या सायबा तुका खुशी आसल्यार ही गरजो म्हजी पुरी करची सायबा आज म्हाका कितें भायर वचूंक जाय की खंयचे कामां हात घालूंक आसा की तुजी खुशी वर्स 13 जेजू म्हणटा जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका खुशी आसा नितळ आसा कित्याक तुवें कोड्याच्या पिडेन कुसून वळवळचे समाजांतल्यान मेकळे जावचे लोकांनी तो केणचे ते म्हाका बरें लागना आज तूं म्हजो इश्ट जावन आसा साकोर न्हय तूं म्हजो इश्ट जावन आसा इश्ट आज हांव तुज्या खातीर आयला जेजू आयला म्हज्या आनी तुज्या खातीर आज हांवें तुवें नितळ जावच्या खातीर हांवें तुवें बरेपण अनुभव करचे खातीर हांवें तुवें गुण जावच्या खातीर हांवें तुवें पवित्रपणान जिवीत अनुभव करचे खातीर आज जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर आयला ते जेजूच्या मुखार आमच्या हात आमी उक्ते दवरया आनी मागया सोम्या जेजू तुका हांव आराधन करता तुका वाकणटा सोम्या जेजू तूं आयलाय म्हज्या खातीर सोम्या जेजू तुजे उतार जिवे आनी क्रियात्मक सोम्या जेजू प्रवक्ता चॅप्टर 18 वर्स 10 म्हणटा गे सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ठ पुरुष नीतिवंत ताचेशी धांवता आनी सुरक्षीत आसता साम चॅप्टर 37 वर्स 5 तुजी वाट सर्वेस्पराची परती
तुझी वाट सर्वेस्पराशी परती तुझी वाट सर्वेस्पराशी ताचेर परती. विश्वास दवर ताचेर विश्वास आणि तो दवर. सगळे करतलो आणि तो सगळे करतलो आणि तो सगळे करतलो तो सगळे करतलो. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 22 सिराक चॅप्टर 11 वर्स 22. सर्वेस्परस आशीर्वाद सर्वेस्परस आशीर्वाद. भक्तिवंत मनुष्याचे इनाम भक्तिवंत मनुष्याचे इनाम. भक्तिवंत मनुष्याचे इनाम भक्तिवंत मनुष्याचे इनाम. फावत्या काळार फावत्या काळार तासो बरवसो तासो बरवसो सुफळ जाता सुफल जाता. सुफळ जाता सुफल जाता. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 17 सिराक चॅप्टर 11 वर्स 17. सर्वेस्परचे देणे भक्तिवंत मनुष्या सवे रावता सर्वेस्पराचे देणे भक्तिवंत मनुष्या सवे ताची रावता. कृपा ताका सदां सफळ करता ताची कृपा ताका सदांच सुफल साम करता. चॅप्टर 103 वर्स 3 साम चॅप्टर 103 वर्स 3. सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सगळे तुझे अपराध तो सर भोगता. तुझी पिडा पयस करता सर मुझी पीडा पयस करता. सर तुझी पिडा पयस करता सर मुझी पीडा पयस सर करता. तुझी पिडा पयस करता सर मुझी पीडा पयस सोम्या करता. जेजू सोम्या जेजू. म्हजे अपराध बक्षी जेजू मुझे अपराध म्हजे बक्षी जेजू. अपराध बक्षी जेजू मुझे अपराध बक्षी आमचो जेजू. हात आमच्या काळजा दवरया सोम्या जेजू सोम्या जेजू. म्हजे अपराध तू बक्षी जेजू मुझे अपराध तू बक्षी सर जेजू. म्हजी पिडा पयस कर जेजू सर मुझी पीडा पयस सर कर म्हजी जेजू. पिडा पयस कर जेजू सर मुझी पीडा पयस सर कर म्हजी जेजू. पिडा पयस कर जेजू सर मुझी पीडा सर पयस म्हजे कर जेजू. कष्ट पयस कर जेजू सर मुझे कष्ट सर पयस म्हजे कर जेजू. उण्यापण पयस कर जेजू सर मुझे उणेपण सोम्या पयस कर जेजू सोम्या जेजू. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. तुझे उतार म्हणटा तुझे उतार साम म्हणता. चॅप्टर साम चॅप्टर 28 वर्स 9 28 वर्स 9. तुझ्या परचेक तुझ्या परचेक तारण दी तारण दी. तुझ्या दायजाचेर तुझ्या दायजाचेर आशीर्वाद घाल आशीर्वाद घाल. तांचो गवळी जा तांचो गवळी जा. सदांकाल तांकां सांभाळ सदांकाळ ताका हालेलुया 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 श्रबात्र मारी रे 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 हालेलुया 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 दोन समसा आश्रो दोन समसा आधार जाऊन असाय जेजू तुझ्या रक्ताला बनितळ कर जेजू सगळा बंदकड देव सुक्काला बाई जेजू तुझी कृपा आमचे देवय तुझ्या रक्ताला बनितळ कर जेजू आशीर्वाद आमच्या पुढचे विश्व आणून देऊ दे सगळा बंदकड दाव वाईट दाव वेदना दाव कष्ट दाव हरी अनवरत निवार जेजू हालेलुया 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 सगळा ऐसत असत्या व्हेंटिलेटर असत्या संसारवर पिढ्या वेळच्या भुरग्यांक कष्ट दिला प्रत्येक उतार पळायच्या बेडसोर सल्ल्या मागता जेजू विंगाड विंगाड पिढ्यान कष्ट दिला हर एका लोकांक तुझ्या बरोबर जेजू कोविडान संपडला कॅन्सरान संपडला जेजू आपोड जेजू आवडा तुझी काकू जाणके देवन येऊ दे येवकरिस्तीची सगत येवकरिस्तीची पदवी या उड्याचे जिवंत असाय तू आयलाय कष्ट दिल्याचे कष्ट हळू करून सगळ्या पिढ्यास्ता भला की तू आयलाय जेजू जेजू आसून समसो आधार आसरो भरोसो तुझ्या रक्ताला नितळ कर सगळं संकष्टताव कष्टताव अनवरताव आता गेली कामा आज फेल झाला जेजू हे सगळं कष्टताव निवार जेजू हालेलुया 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 त्या जेजूच्या आमच्या दिष्ट कांसोया तो समसो आधार तो समसो भरोसो तो समसो जीव तर जाऊन असा तो समसो जिविताची जर जाऊन असा त्या सुमेला उलायाकडे पण उलय त्या जेजूला की उलय जेजूला की त्या जेजू हांव कश्टान तुझ्या लागी आयला दुखा कळोन तुझ्या मुखार आयला म्हजे असमाधान इराराय बेसराय हांव तुझ्या मुखार उबारता जेजू म्हज्या गवळ्या देव म्हळ्यार हांव तुका साकोर म्हणना हांव तुका इश्ट म्हणटा पळया त्या जेजूक दिश्ट त्या जेजूचे दिश्ट करचें ताचे सगत तुमच्या कुडीच्या विश्वानी वळून होती गुण जावचे सगत तुमच्या कुडीच्या विश्वान वळून होती तुमची खन बेजार आहे उणो भावार्थ अस्कत भावार्थ आज आमची तन जेजूचं घट करते दुबाव आमची तन पयसर होती उठता बसता दुबाव मागण्याची दुबाव देवाचेर दुबाव वता कुटुंबान दुबाव दुबावचो आत्मो आमचे कुटुंब सोन पयसरून एवढा समीचे सकत आमच्या जिविता वाळून वयचे तर माग्या हांगा ते टेस्ट म्हणे आमी आयकुया वळा प्रेज लॉर्ड हालेलुया हांव विरा
म्हज्या भावा अरुणाची साक्ष दिवंक शेता. आमचो भाव सुमार 25 वर्सां दर्यान काम करतलो. मसली पक्षां काम तो करनासलो. आमचे आई बापाय बेगीनच अंतरले वरवीं आनी शिकप ताका सारकें नातले वरवीं तो आमाल पिवण्या सांपडून इश्टा मंत्रा सांगता पडोवन ताची जिणी मस्त पाड जाल्ली. कठीण वायट सवयो ताका आसल्यो. 24 घंटे आम्हाला रासून ताची तकली सारकी चलनासतना तो सुमार 8 वर्सां आमच्या सकडांत हांव पयसलो. सक्रामेताच्या आराधनांत आनी सदांच म्हज्या मागण्यांत हांव ताचे खातीर मागतालें. एक दीस अचानक दनपारां 3 वरार डिवायन मर्सी मागण्याक हांव बसता म्हणटा आसतना आनी एका म्हज्या भावाचें फोन आयलें. आमचो भाऊ घरा आयला म्हणून. देवाक हांवें अर्गां दिलीं आनी अर्गां मेज दिलें. आमी ताका रिहॅबिलिटेशन सेंटरांत 1.5 म्हयनो दवरलो. उपरांत केरळा 3 रिट्रीट्यो करेल्यो आनी उपरांत ताका गांवांत दवरचें नाका म्हणून पुणा आमी ताका आपोवन हाडलें. 2.5 वर्सां तो आमच्या घरा रावलो. ब्रदर प्रकाशाचें 3 पावटीचें मागणें तो आयकतलो आनी आतांय तो आयकोनूच आसा. कसलेंच वायट संवय आतां ताका ना. संपूर्ण तरान तो आतां बरो जाला. एका बऱ्या क्रिस्तांवांच्या हॉटेलांत तो आतां काम करनासा आनी देवाची मानवता तसली जिणी तो जियेता. ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सर्वांक तो धाडटा. आमच्या सगळ्या कुटुंबाक एकवटान तो जियेता. देव बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक अर्गां आनी स्तुती मोरये मायेक नामान. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जाणेतले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांचोवया. सुमेची दैवीक काकूत आज आमी अनुभव करचे खातीर काकूतारा जेजू लागीं विस्वास आनी आवडा मागया. सत्मंता देवा, सर्पदेदारा बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यारवी गर्भे संभोलो आमकां मरियेंतान जल्मलो. पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्पदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुन्सिबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पथकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सस्नाची जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवन तुजी सर्गात संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. साम चॅप्टर 130 वर्स 5 सरस्वतीचेर हांव विस्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विस्वास दवरता. नमान बरे कृपा मुरले सुमितीचे संगत आश्रयम ते तुझं देवन सैम फादो इशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. साम चॅप्टर 128 वर्स 1 and 2 जो मनीस सर्वीस प्रबियाता ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. नमान बरे कृपा मुरलेले सुमितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन सैम फादो इशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. साम चॅप्टर 128 वर्स 2 तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले, सुख संतोष तूं भोगूंक पावतले. नमान बरे कृपा मुरलेले सुमी तुझे सांगता श्रम ते तुझं देवन सैम फादो इशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 31 कित्याक सर्वीस सदांकाल पर्यंत सांडिना महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक तसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देव क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांचोवया. आज म्हज्या मोगाचे सगळे आमचे हसके हुस्के कश्ट दुख इराय बेजाराय सगळे आमी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. आज जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 5 म्हणटा की सर्वेस जुसेक लागून इजिप्तच्या घराण्याचेर आशिर्वाद घालो आनी ताच्या घरांतल्या आनी शेतांतल्या सर्व वस्तूचेर सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलो. आज मागया सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सगळ्या कश्टताल्यांचेर दुखा गळयताल्यांचेर अनवरां सांपडल्यांचेर जण एकल्या बावणेचेर त्याच सुमेचो आशिर्वाद देवनाचेर विस्वास मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून सगळ्या कश्टताल्या लोकांक दुकान असल्यांक इराऱ्यान असल्यांक रिणां सांपडल्यांक आज सुसायड टेंडन्सी सुसायड करी जेवन भोगता नाकास नाकान भोगता असल्या सगळ्या कश्टाक सांपडल्या व्यक्तींकी
जेजूच्या हातान समर्पित करून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या Genesis chapter 39 verse 21 म्हणटा की पूर्ण सर्वेस पर जुजे सवे असलो आपली दयाळाय ताणे ताका दाखयली आपली दयाळाय ताणे ताका दाखयली कित्या हर एका वेळा जुजे सवे तसो देव आसलो तसो जेजू आज आमच्या सांगात आसा कित्याक हर एक घडी तो आपली दयाळ दाखोवन आसा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 म्हणटा की हांव दयाळ आनी कणवळायचो काळजो जावन आसा आज दया दाखोवंक तो हर एक घडी आमकां राखोवन आसा आज माग्या दयाळा जेजू दया कर आज कितली बाबणी रिणाक सांपडला कश्टांत वळख जाला तर लाखांनी करोडांनी रिणांत आसात वाट दिसना तांकां असल्या कश्टांत समस्या सांपडल्या जण एकल्या तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट गायल तुझ्या स्पिरितान तांकां भर म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 11 हांव तुमच्या मध्ये म्हजो निवास सुबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना आज देवतान पयस केल्या सर्व सिगरेट गांजा ड्रग्स मात्र अनिष्काळपण अनैतिक संबंध कठीण राग वर्साची दुस्मान काय एकामेकाला अजूनही उलयना डायवर्स एप्लाय केला विंगड जायचे म्हूण चिंतला एबॉर्शन करचें म्हूण डिसायड केलें जांफ्रो खंयच्याय पातकेची सुवयो आज देवसार आमचे भितर रासकन आज तो नाश करूंक चिंता पाताक जावन आसा देवसारांत हांव आयिल्ले आज देवातान आयला ओनली बऱ्यापणा त्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक घेवन जण नेकल्यांक पातकांतून ताणें सोडयला हे सगळे पातकाची संकळ वायटपणा आमचे तर पयस सरून दी एक नवें जिवीत आमकां जाणकल्यां प्राप्त जावन दी म्हणून ते जेजू लागीं मागया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारी फात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फरीपणापासून आयसाया प्रवक्ता आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 31 म्हणटा की पूण सर्वेस्पराचे विश्वास दवरतले नव्यान बळ मेळटले गरुडा बरी ताका पाकाटे फुट्टले ती धांवतली पूण धांवची नात आनी ती चलतली पूण ती धकची नात आज माग्या प्रत्येक तरां सम्या तुजेर आज विश्वास दवरला ह्या संवसारांत आसल्या विधवांक अनाथ्यांक आश्रमांत असल्यांक आश्रयांत असल्यांक कश्टतल्या लोकांक आज कितले वेळा कोणी गत धरना दुबळीकाय जीवन आसा भाड्याच्या घरांत आसा आश्रमांत आश्रयांत आसात ह्या जण एकल्या बाबण्या त्या सुमेचे ते समर्पित कर विश्वासाना वेळा माग्या जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कटींग कसंच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फरीपणापासून पांचवो मिस्ते जाता जाल्यार तेमी गेल्या आयसीयूंत असल्या पिडे आसा तर माग्या व्हेंटिलेटर आसता खातीर ल्हान भुरगे आज आयसीयूंत आसा व्हेंटिलेटर आसात जांफ्रो विंगड पिड्यान ती सांपडला जेजू तांकां आपोड दुनिया ताची काकूत कर तुजी गुण जावची सगळं ताच्या कुडीचे विश्वान वळोवन दी जेजू जेजू आज आमी तुजे लागीं परतून आनी परतून मागता जेजू कितले बडे कॅन्सर आसा तांचे तुजी काकूत देवय कितले बडे हाय डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर प्रोस्टेट एनलार्ज जाला लंग्सान प्रॉब्लम्स जाला प्रत्येक लिव्हरान समस्या जाला किडनीत स्टोन आसा म्हणला किडनीत इन्फेक्शन आसा म्हणला किडनी डायलिसीस करचें म्हणला हार्टान होल आसा म्हणला हार्टान ब्लॉक आसा म्हणला ओपन हार्ट सर्जरी करचें म्हणला ब्रेन ट्युमर म्हणला विंगड कॅन्सरां जांफ्रो एलर्जी प्रोस्टेट प्रॉब्लम्स तशेंच PCOD प्रॉब्लम्स कितले रितीचे समस्या आमच्या कुडीन आसा लांब्स आसा गांठ आसा ती गांठ करकोंकूत करना भिरांत खावच्यो रातची न्हीद पडना असली सगळी सांकळ्यो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां सण सुदी आशिर्वाद बेसवां दैवीक सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वांनी वाळून दी म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर त्यावेळेला आमच्या मध्ये असतो फादर हेनरी फर्नांडीस जॉन चॅप्टर 4 वर्स 43 to 54 व आपण एक्सप्लेनेशन करून हे आराधन ते मुंदरून वरतले क्रिस्ततई मुच्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो येवकारिस्तांत आजार आसच्या जेजू मुखार आमी हजर आसा आमच्या जिवितांत जेजूचो मोग
आमी दिसपडते अणभव केल्लो तो एकामेका वांटूंगी तो युकरिस्तांतलो जेजू आमकां आदार दिता. दिसपडते ह्या आराधनांत आमी वांटो घेता ताचो मोग आमच्या जिवितांत चड आनी चड अणभव करूंक आमी प्रयत्न करता आनी त्या मोगाक एक साक्ष दिवंक की आमच्या तांकी परते आमी वावुरता. एक आमच्या दिसपडत्या जिविताक जाय देवाचो आदार आनी देवाचो आदार नासता आमी कितेंच करूंक शकना. की आमच्या जिवितांत घडचे देवाच्या दयेन आनी देवाच्या कृपेन आमी स्वास घेवन सोय देवाचे सी एक महिमा एक देवाचे एक आमकां ताणें करचे एक आजाप. बायबलांत जायतीं देवान केल्ली जेजू क्रिस्ता मुखांत केल्ली आजापा विशयान ह्या दिसांनी आमी नियाळ करून आयल्या. आनी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचे ह्या दिसा आमी नियाळ करचे हें आजाप जावन आसा जेजून सरदाराच्या पुताक घोण करचें. Jesus healing an official's son at Capernaum. आणि या आमी वाचता जो आमच्या सुवार्थेंत 6 अध्याय 40 आनी 3 तावन 50 आनी 4 वाक्य. John chapter 4 verses 43 to 54. अंतली ह्या आजापांतली थोडी वाक्य हांव तुमचे मुखार वाचूंक आशेतां. परबेच्या दिसांनी जेजून देवाळाक गेल्लें पळोवन आनी तांणी केल्लीं सर आजापां पळोवन गलिलियाच्या काणा गांवांक तावणी लोक आयिल्लो आनी हांगा ताणें उदकाचो वायन केल्लो. कापरनावांत सरकारी कामाचो एक सरदार आसलो. ताचो पूत पिडेन पडलो. जेजू जुदेया तावन गलिलियाक आयला म्हणली खबर आयकून सरदार ताचे चर्चेन गेलो आनी ताणें कापरनावांत येवन मोरोंक लागीं जाल्ल्या आपणाच्या पुताक बरो करीसे म्हूण सांगून जेजू लागीं विचारलें. जेजून ताका सांगलें, खुना आनी असर्या पळयल्ले करीत तुमी सतमनचे नानगी. सरदार ताका म्हणलो, सायबा, म्हज्या पुतान प्राण करचे आदीं तूं तिके ये. आनी जेजू ताका म्हणलो, वस आनी तुजो पूत वाचतलो. आनी जेजून सांगलें हें उतार आयकून तो मनीस गेलो आनी वाटेर आसतनाच ताचे साकोर ताका मेळोंक आयले आनी खबर दिवन म्हणाले, तुजो पूत जिवो आसा. सरदारान तांच्या लागीं विचारलें, कितल्या वरार तो हुशार जालो. आनी ह्या वेळार तांणी जाप दिली, काल 2 परां सोडून 1 वरार ताचो ताप सुटलो. तुजो पूत वाचतलो म्हणून जेजून सांगलें तितल्याच वेळार म्हूण बापायक समजलें आनी तो आनी ताचें सगळें घराणें जेजूक सतमनूंक लागलें. जुदेया तावन गलिलियाक आयल्या उपरांत जेजून केल्लें हें दुसरें असर्यें. मोगाचेनो, ह्या दिसांनी आमी जायत्या जेजून केल्ल्या विस्मितां वयर, जेजून केल्ल्या मात कार्यां वयर, जेजून केल्ल्या आजापां वयर आमी नियाळ करून आयल्या. आनी अशें केवळ बायबलांतलीं आजापां मात न्ही, आमच्या जिवितांतय जेजून दिसपडतें करचीं आजापां हाचे वयरी आमकां नियाळूंक हो एक अवकाश जावन आसा. हो एक रॉयल ऑफिसर, सरकारी एक अधिकारी, व्हड गण मान पदवी ताका आसा. जाल्यार ही थोडे फावटी कशें आमच्या जिवितांत आमी पळयता, आमचे लागीं सर संगती आसात, करसूंक थोडे फावटी पयशेय आसात, हुद्दो मान हर एक आमकां आसा, पूण थोडे फावटी आमच्या जिवितांत घडच्या घडितांक कोणी आमकां पर्याय दिवंक शकना. आनी असल्या संदर्भांनी आयची आमी नियाळ करची ह्या आजापाची सार जावन आसा आमकां आसा जेजू. कोणा लागीं आमी वेतानाय आमकां पर्याय मेळना तर आमी येजय जेजू लागीं, आनी जेजू आमकां आमच्या खंयच्याय कश्टांक तो ताचो आदार खंडीत जावन दिता. हें आमी आयच्या ह्या वापरींत आयच्या ह्या असर्यांत हांव शिकता. हो मनीस हांगासर आयिल्लो कित्याक ताचो पूत आतां कडेन पिडेंत आसलो.
ताचे लागीं आसले हर एक हुद्दो मान पदवी हर एक ताचे लागीं आसली, पूण आपणाच्या पुताक बरी भलायकी दिवची सकत ताचे लागीं नासली. आनी त्या देखून हो व्हड हुद्द्याचो मनीस येता एका सुताऱ्याच्या पुता सरशीन, म्हणजे जेजू सरशीन. आनी हाका जाय काल्तिकाय, आनी व्हडा काल्तिकायन हो जेजू सरशीन येता. आनी ताचे उपरांत आपणाच्या पुताक येवन गूण करूंक जेजू तावन तो मागता. मोगाच्यानो, ह्या आजापा वयर आमी नियाळ करता आसतना जेजू ताचे लागीं विचारता, आजापा आनी कुना देखल्या शिवाय तुमी सतमनचे नानगी. ह्या वेळा परतून तो विनंती करता, सोम्या ये म्हज्या पुताक, तो मरच्या पयलें तूं ताका बचाव कर. हांगासर आमी पळयता हे एक आजाप जेजून केलें, पूण जेजू तो आसल्या जाग्यार वचोंक ना. त्याच जाग्यार तावन रावले कडे जेजून सांगलें, वच तुजो पूत बरो जातलो. तर हेवटी आमच्या जिवितान आमी पळयता तर आमकां देवाचो उडास येवचो केदाळा. तर हेवटी हेका आमच्या जिवितान आमी पळयता तर कश्टांच्या वेळार भुरगीं तर हेवटी तांकां इस्कॉलांत टिचरां सांगतात, सिस्टरां सांगतात, याजाक सांगतात, अरे एकाचो इस्कॉलाच्या पयलें इगर्ज लागींच आसा, त्यात कंपाउंडांत आसा, वचून मागोवन या म्हळ्यार क्रिस्तांवचीं भुरगीं इगर्जेक वचनात, पूण एग्जामा दिसा साबार जाणां थंयसर एक आल्तारीक ह्या पवित्र साक्रामेंत मुखार एक भेट दिवन येतात. म्हणजे कश्टांत आमकां जाय आदार देवाचो हे भुरगीं जाणात, आमी वडिलांय जाणां. आनी असो सुवो मनीस येता हें आजाप मागून जेजू लागीं, कित्याक आपणाच्या कश्टांत तो जाण आसलो जेजू मात्र ताका जाय अशें दिवंक शकता. कशें आमच्या जिवितांत तरेपटी सगळें सारकें जाता आसतना आमी कुशाल बरीत आसतना, आमी संतोशान आसतना, बऱ्या भलायकेंत आसतना तरेपटी आमकां देवाची विसर पडटा, तरेपटी हेरांची आमकां विसर पडटा. आमच्या कश्टान तरेपटी आमकां हेरांचो उडास येता आनी हेरां आमकां आदार दिवंक शकनात, तर आमी देवा सरशीन येता, देवाचो आदार आमी मागता. हांगासर आमी पळयता ह्या सरदाराची काल्तिकाय, द ह्युमिलिटी ऑफ दीस रॉयल ऑफिशियल. जेजू लागीं तो विनंती करता. आमकांय हें जेजू आज आमच्या तोंडार येता. फकत आमच्या गरज आनी जेजू लागीं येचें न्ही, बट वॉट जीसस एक्सपेक्ट्स ऑफ अस इज अ इंटिमेट रिलेशनशीप विथ हिम, नॉट जस्ट फॉर आवर नीड्स, नॉट जस्ट फॉर आवर डेस्परेट मोमेंट्स, पूण हरी एका दिसा हरी एका घडये जेजूची स्तुती आनी आराधना आमी घेवंक. आनी त्या देखून हांव जाणा तुमी हांगासर हें ऑनलायन आराधनांत वांटो घेवन आसात. हेर सगळें देखीक दवरून हरी एका दिसा 60,000 ह्याच वेळार पळोवन आसात, पूण उपरांत थोड्या वेळा उपरांत पळयतात, कित्याक तुमी जाणात देवाची ती निरंतरी स्तुती गावची, केवळ आमच्या गरजांक आमच्या आकांतांत पिडेन न्ही, पूण जेजू लागीं आमचो संबंद वाडोवंक जेजू आज आमकां ह्या आजापा मुखांतर परत्यान उलो दिता. ह्या मनशांत आमी पळयता तो एक दृढ निश्चय आसलो. तो जेजू सरशीन आयलो, कित्याक ताका जाय आसली ताच्या पुतान बरी भलायकी जोडची. आमच्या जिवितांत जर तर आमचे थंय तो दृढ निश्चय आसा आनी ह्या निश्चया सारके आमी प्रयत्न करता, तर आमी आमच्या जिवितांत यशस्वी जाता. ह्या आजापासचें जो आमच्या सुवार्थेन आनी आमी जाणा मातेव, मार्क आनी लुकाच्या गी जो आमची सुवार्ता इट हॅज अ डीपर स्पिरिच्युअल सिग्निफिकन्स, म्हणजे एखादी गूंड आध्यात्मिकता तातूंत आसा. आनी हातूंत आमकां कळटा की 2000 वर्सां आदीं जेजू ह्या संवसारांत आसतना, म्हणजे आमचे बरेच मनीस अशे सोलोने ताच्या गांवांत ताणें येता आसतना हें आजाप घडलें. पूण आज जेजू तसोच आमच्या मदें आसा. ह्या पवित्र संस्कारांत, ह्या पवित्र साक्रामेंतांत जेजू आमचे समोर आसा. मनशा रुपाची कूड न्ही, पूण पुनर्जिवंत कूड घेवन तो दारां बंद आसली जाल्यारय वणून तिच्या मदें दारांच्या मदें ताका येवंक शकत आसा. तशेंच कसलेच बांदपात नासतना नो ऑब्स्टेकल्स कॅन स्टॉप जीसस फ्रॉम कमिंग इन टू आवर लायव्स, इन टू आवर हार्ट्स. आनी त्या देखून हें आजाप 2000 वर्सांचे दिसा पयलें घडलें, तरी आज जेजू असलेंच आजाप म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत करता. तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो,
we are not the eyewitnesses for that miracle, but even today Jesus does wonders right before our eyes. आमच्या दोळ्या मुखार जेजू असलेंच आजापां करता. तर मोगाचेनो, आज ह्या आजापाचेर आमी नियाळ करता आसतना पयल्या सुवातेर आमी जेजूच्या त्या पदवेक आमी कालती मान घालूंक जाय. वय जेजू ह्या संवसाराक आयलो, देवांचो देव, रायांचो राय, गोठ्यांच्या त्या गोठ्यान जल्मलो. आपणाची व्हडवीक ताणें गावंक ना, पूण कालतिकायेन बापाची कुशी ताणें पाडली आनी ह्या कालतिकायेन ताचें व्हडपण जेजून दाखयलें. दुसरें जावन आसा जेजूच्या उतरांगाचो तो प्रभाव, द पावर ऑफ जीसस वर्ड्स. तुजो पूत बरो जातलो, युअर सन विल बी ऑल रायट, युअर सन विल बी वेल. आनी जेजून सांगिल्लें तें सुतार, तुजो पूत बरो जातलो, आनी तशेंच घडलें. जेजूच्या उतरांगाची ती सगत. आनी ह्याच ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या आजापावेर नियाळ करता आसतना आमी एकलेय जाणाव की जेजूच्या उतरांगाची ती सकत. तिसरें हांवें दोळ सांगलें बरीच, कालतिकाय. वय वो व्हड मनीस, व्हड हुद्द्याचो मनीस जाल्यार तो कालतो जालो आनी ह्या कालतिकायेन तो जेजू लागीं आयलो. तर आमच्या गरजांत आमी कालती जावंक जाय आनी आमी कालतिकायेन जें कितें मागता तें सगळें जेजू आमकां दिता. आमकां कितली पदवी आसूं, कितलें शिकप आसूं, कितें व्हड आमी म्हूण आमी चिंतूं, पूण जेजू मुखार आमी एकलीं अस्कत आनी ताची सकत आमकां एकल्याकी जाय. सो तें जावन आसा भावार्थ. त्या रॉयल ऑफिशलाक, त्या सरदाराक आसलो तो भावार्थ आमकांय आसूंक जाय. वय जेजू आमकां सांगता, तुजो पूत गूण जातलो, तुजो बापूय गूण जातलो, तुजी आवय गूण जातली, तुजी धूव गूण जातली. वय जेजू आमकां रियेपडी सांगता आनी आमी पातयोंक जाय. परत्यान आमी पाटींग ओन पळोवचें न्ही. थंयसर आसले ते 10 कोडकार जेजू लागीं आयले आनी जेजून तांकां सांगलें, वचा आनी तुमी याजकांक दाखया. आनी अशें धाडटा आसतना ते नितळ जावनात, ते कोडांत आसले. वाटेर ते बरें जाले आनी तांचे मदलो एकलो फाटीं आयलो. वय जेजू आमच्या जिवितांत आमकां आज सांगता, तूं बरो जाताय. आमी हे पातयोंक जाय, जेजूचेर पातयोवन आमची मेटां आमी काडूंक जाय. तर मोगाचेनो, हें करपा सुमयात आज आमी मागया. आमच्या सर अस्कतकायेंत, आमचे सर पिडेंत जेजू समोर आमी या. जेजूच्या मोगांत आमी जियेवया, जेजू लागीं आमी मागया. नो टायम ऑर स्पेस कॅन डिस्टन्स अस फ्रॉम क्रायस्ट, इज व्हेरी व्हेरी क्लोज टू अस. आमचे समोर जेजू आसा. ह्या पवित्र साक्रामेंतान हजर आसो जेजू आमकां आज बरें करूं, आमकां भलायकी दिवं, आमकां समाधान दिवं आनी जें कितें आमच्या काळजा मनांत आसा तें सगळें तो आमकां ताचे कुशीन जोडून दिवं. आमेन. भोव मोगळा सर्गीच्या बापा, तुजे मुखार आमी आयल्या. आमची सर मागणी, आशा आनी अत्रेक तुजे मुखार आतां आमी परत्यान दवरता. आमी जाणाव तूं आमचो बाप, तूं आमचो मोग करताय, आमकां तूं सांबाळताय, तुज्या वाटेन तूं आमकां चलयताय. अस्कत आमी, पूण तुज्या सक्तेचेर आमी बरवसता. पातकी आमी, पूण तुज्या बोगसाण्याचेर आमी बरवसता. आमी पिडेंत आसा, आमी अस्कत सोम्या, तुजें बोळ, तुजी भलायकी तूं आमकां दी. आमचो अस्कत बावार्थ तूं घट कर. आमचे समोर जायते जाणांनी तांची जायती मागणी, तांच्या भलायक, तांच्या पिडेंत, तांच्या नुकसाणेन, तांच्या कश्टांनी, तांच्या सोलवणेंत आमचे लागीं तांणी मागोंक सांगलां. सोम्या ही सर्व लोकांची मागणी तुजे समोर आमी दवरता. आमची सर मागणी तूं दयेन मांडून घे. तुज्या मोगांत वाडोवंक तूं आमकां तुजी वाटेन चलय. तुजे कृपेचेर आमी बरवसता. तुजे सकत तूं आमकां दी. तुजो मोग तूं आमच्या काळजांत राज करूंक आनी त्याच मोगान आमी वाडोवंक तूं आमकां तुजी कृपा दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी.
आमेन. Sacrament moving, oh sacrament moving, सदा सर्गा स्तुति पावो ससना चा ससना. Sacrament moving, oh sacrament moving, सदा सर्गा स्तुति पावो ससना चा ससना. Sacrament moving, oh sacrament moving, सदा सर्गा स्तुति पावो ससना चा ससना. ससना चा ससना. बैतराज म्हज्या मगाच्यान ह्या सनवारच्या दिसा देवाक आमी हार घालता आसतना आज सांजेर पक्षिकेरे नायट विजील आसा. दया करून कोणाक एक रात सुमी सांगता खस करूंक आसा येया आनी भाग घेया. आनी प्रत्येक तरान आमची बँगलोरची रितीन अपूरबायन जाली, कुंदापूरची अपूरबायन, तशेंच हे पक्षिकेरची रिती 2 दीस वापर तुमच्या हर एकल्याच्या मागण्याक आमी आभारी जावन आसा आनी मागता आमी तुमच्या खातीर तुमी एक नमान बरी म्हण आमच्या खातीर मागला जावं फ्रो तेच आमकां बळ आनी घटाय जावन आसा. दीस आनी रात वावर करून जायते कश्ट आसता जाल्यार हर एक वेळ तुमच्या मागणें आमी मागण्यान बळवून जाया. त्या खातीर आज तुमी आमचे खातीर मागला आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागता. तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरोवन दी. तशेंच कोणाक रेसिडेन्सी रिट्रीट आनी थोडी सिटी खाली आसा 14, 15, 16 ह्यो मन आसा जाल्यार वेगी तुमचे नांवां बूक करया आनी सुमेची दराळ आशिर्वाद बेसांव मागून घेवया. परतून 4 टेस्टमनी आमी आयकवया. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तारा दीस विशेष रितीन मागणें आसतलें. बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च हांव आनी म्हजें एंटायर टीम त्या स्वतार आसतलें. हांव पिडेस्तां खातीर कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी कॅन्सरची नांवां इतलीं आसात गी त्या खातीर विशेष रितीन मांडावळ आमी ह्या दिसांनी घालतले. त्या खातीर ह्या ब्रेस्तारा सांजेर 4 वरां सक्रमेंत देवता विनवण्या खातीर 6:30 ते 7 विशेष रितीन मिसाचें बलिदान कोंगण्यात आसतलें. 7 ते 9 दुसरे ह्या जाग हांव आसतलो त्या सुवातेर आनी सांगा ते मेळून ते जेजूक आराधन करया. 2 घंटेचें आराधन आमची काळजां मनां दादुशी जावं दी. ह्या 2 घंटेच्या आराधनांत आमचे सगळे उण्या पोण्या पयस जावं दी. बॉम्बे आसली जण एकली भाग घेया आनी सुम्याची वर्ती सकत वर्ती पदवी तुमी अनुभव करा. आमेन. म्हजें नांव मोली, हांव रावता मुंबय. हांव 2 साक दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक जावन आसा म्हजी. म्हाका मस्त तेंपात हांव पांयांची पडापड आसली सकल पांयांच्या पंदाक. हांव रडटली सदांच कित्याक म्हाका ही पडापड जाता गे म्हणून, कित्याक म्हाका उणें जायना गे म्हणून. मस्त वखद हांवें मुंबय केलें. मुंबय जाल्यार रावना. मागीर आमी गांवांक गेल्या सासूमांयक घेवन. मागीर सासूमांयक घेवन गेले गांवांक. थंय मस्त म्हाका दुखतलें पडापड जातली. मागीर हांवें वखद दुसऱ्या डॉक्टराचें थंय केलें. थंय करून हांव सदांच जेजूचे विशयी जेजूच्या बायबला विशयी हांव सदां सांगून आसली. सकाळी सांजेर प्रकाश ब्रदराची मागणी आयकतली आनी एक हांव जेजूचे बायबला विशयी जाय 41:10 सदां सांगतली. भिया नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते उज्या हातान तुका सांबाळ दवरता. देखून हांव देवाक म्हणटली, देवा तूं जैते उज्या हातान तूं म्हाका सांबाळटाय. म्हाका सांबाळ. म्हाका सासूमांयक आनी म्हज्या घोवाची साकरी म्हाका दवर आनी तुजें नांव वयर काडून म्हाका दवर म्हणून सदांच रडोवन मागतली. 3 वरांची मागणी सदांच घट्ट
म्हणून असली बेडरूमांत आवाज करून जाल्यार देवान म्हजी आज मागणी आयकला. आज म्हजी पांयची दुख कान उडयली आनी हांव आतां बरी आसा. देवान देवाक वर्गान दिता, वकांता नमस्कार करता. आनी तशेंच प्रकाश ब्रदर तांच्या टिमा सगळ्यांक हांव देव बरें करता. आनी दुसरी सागजां म्हज्या सासूमांची म्हज्या सासूमांय गांवांक व्हेल्ले. थंय तिका ताप येवन मस्त शीक जाली. ती 97 वर्सां तिका. ती मस्त शीक जावन मस्त अर्द्या मारून घेवन आसली. म्हाका जायना म्हाका दुखता अर्दे दुखता मरता म्हणून. जाल्यार हांवें देवाचेर देव सुटोना. उज्या हातान म्हज्या सासूमांयचे तूं उज्या हातान धर म्हणून हांव मागतलें. जाल्यार देवान भियेनाका म्हाका धैर्य दिलें आनी तिका बरें केलें. आनी ती आमी परतून मुंबय आयल्या आनी ती आतां बरी आसा. म्हण धन्य देवाक अर्गां दिता, वकांता नमस्कार करता. प्रेज द लॉर्ड. हांव मारिया म्हजे दुवेची गोवायकी दितां. तेका ताज्या ऑफिसांत कांय मनीस त्रास करताले. हांवें ब्रदराक पॅटिशन गायलें आनी ताणें दिल्ली वर्ड ऑफ गॉड हांव भावार्थान रिसायट करीत आसलें आनी म्हजे दुवेकूय ती दिली. शेकी ते मनीस आतां शांत जाले. देखून देवाक काळजांतान अर्गां आनीक दिनवास दिता. अर्गां तुका जेजूस, वखाणी तुका जेजूस. तशेंच ब्रदराक आनीक ताचे टिमीकूय देवाचो उपोट आशिर्वाद आनी भलायकी मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. अर्गाने उगलो तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ल्या वर्त्या अजापां खातीर हांव अर्गां दितां आनी म्हजी टेस्टिमनी सांगूंक आशेतां. म्हाका जेजून बऱ्यांतलें बरें काम दिवन म्हाका आशिर्वादीत केला. म्हज्या कामाचे प्रॉब्लेम आसले आनी हांव सदांच ती प्रॉमिसां क्लेम करनासली आनी जेजू तें एक जावन हांव अर्गां दिताली हर एका वेळार आनी सदांच हांव क्लेम करताली की म्हाका बरें काम फावो केलां म्हणून. आनी जेजून कालच्या दिसा म्हाका आशिर्वादीत केलें. त्या देखून हांव जेजूक काळजांतल्यान अर्गां दितां, ताची स्तुती करतां, ताका वंदयतां. तशेंच ह्या डिवायन मर्सी टिमाच्या हर एका संद्यांक जेजूच्या भरपूर बेसांवांनी तांकां भरून दी. आणकी चड आनी चड जेजूचे उतार तांच्या तोंडांतल्यान परगट जावन सगळ्यांच्या घराघरांनी सगळ्यांच्या काळजां मनांत जेजूची उतरांच वाळून दित म्हणून हांव मागतां. हांव बॉम्बेतावन उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव म्हज्या पुताच्या प्रमोशना खातीर मागतलीं. ह्या ऑगस्ट म्हयन्यान ताका एसिस्टंट मॅनेजर जावन प्रमोशन मेळ्ळां. म्हजी आनीक साक्ष, म्हज्या पुताक कोंकली आनी थ्रोट इन्फेक्शन आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें रिपीट करनाशिल्लीं. आतां तो बरो आसा. हे आनीक सबार उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. त्या देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक थँक्यू म्हणटां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया.